Speaker sir, fear and attention in the minds of the people with regard to volunteers and medal winners of National Games 2023 who have not received payments and prize money. The unwarranted delay undermines their efforts and hard work and may discourage participation in the future. The steps the government intends to take in the matter. Speaker sir, a reply as per the table to this in this August House. I am reading the answer regarding the payment to the volunteers. The payment of the honorarium of rupees 500 per day to the general volunteers and rupees 750 per day to the sports-specific volunteers has been disbursed to the volunteers who were engaged and deployed at the various games venues for the conduct of 37th National Games, Goa, held in October-November 2023. 3,380 volunteers were engaged during the games time. These volunteers were categorized as general volunteers and the sports-specific volunteers and were placed in different functional areas. Further, this office had undertaken the scrutiny, and during the verification, certain discrepancies were noticed, such as mismatch of the volunteers' bank account amended, relatives' bank account submitted, bank details unavailable, no bank account of the volunteers. The processing of the payment of honorarium to the sum of the volunteers was kept on hold for want of further clarity in their bank account amended. The payment of the honorarium to the most of the volunteer has been disbursed through the electronic clearing service. Mode of the payment into the bank account of the concerned volunteers. It is to note here that upon disbursement of the payment through ECS, there were certain technical errors encountered, such as difference in the IFSC code, difficulty in identifying the difference between number 0 and alphabet letter O. In some cases, money did not got credited nor reverted into the office bank account in transit, in transit. This could be due to merging of some of the banks, for which money did not got credited into the bank account of some of the volunteers, and some was reverted into the office bank account. Therefore, office decided to make a payment by issuing a check to, along with the payment to those volunteers who were kept on hold, has been done by issuing checks to the respective volunteers. The volunteers who have not received their payment have been issued checks. Currently, most of the volunteers have already collected their checks from the SAG office, and therefore, all volunteers who have not collected the checks are requested to collect the same from the SAG office at the Athletic Stadium, Bamboli. To be precise, a total number of 103 checks of the sports-specific volunteers and 153 checks of the general volunteers are with the SAG, and the same have not been collected by the respective volunteers. Now, the answer to the prize money to the medal winners. As far as prize money is concerned, since there was a delay in receiving doping test reports from the NADA, National Anti-Doping Agency, on adverse analytical findings of the athletes who have won the medals at 37th National Games, prize money has not been disbursed as of now to the medal winners. However, as per the assurance given by me in the assembly, prize money will be disbursed to the medal winners before Ganesh Chaturthi 2024. The medal winners who have won gold, silver, bronze will be awarded a cash of rupees 3 lakhs, 2 lakhs and 1 lakh respectively. Along with the coaches of respective coaches, incentives will be given 30,000, rupees 20,000 and rupees 10,000 for gold, silver and bronze accordingly. Thank you very much. Speaker sir, National Games प्राइज मनी डिसायड जाले 2010 13 वर्सां नंतर आमी ती ऑर्गनायज केली. स्पीकर सर, थंय गोल्ड मेडलाक 3 लाख, सिल्वराक 2 लाख आनी ब्रॉन्झाक 1 लाख आनी कोचांक 30,000, 20,000 आनी 10,000 हें डिसायड जाल्लें 2010. 13 वर्सां नंतर आमी ऑर्गनायज केले आनी तेन्ना आयचे टर्म्सान जर तें इन्फ्लेशन बी पळयलें जाल्यार इट शूड बी 8 लाख, 5 लाख आनी 2,70,000. कॅल्क्युलेट नॉर्मल थंब रूल कॅल्क्युलेशन केलें जाल्यार 2010 ते आतां कितें. स्पीकर सर, म्हाका एथलीट्सांनी सांगिल्लें आहा की गव्हर्मेंटाच्या ऑफिशियलीन तांकां सांगिल्लें
की 10 लाख 7 लाख आणि 5 लाख जातले म्हणून आता जावन गेले तुम्ही तांकां विसरले स्पीकर सर फायल नोटिंग्स हांवें मागली तेन्ना तुमी म्हाका फायल नोटिंग्स प्रोवायड करूंक ना एलेक्यून आनी म्हणलां की द प्रपोजल इज अंडर कन्सिडरेशन स्पीकर सर हातून दिसता की फायल नोटींग जेन्ना दिना तेन्ना कितें तरी तूं लिपोवंक सोदता अशें आमी निश्कर्श काडटात स्पीकर सर हो बजेट सेशन आनी फंड आतांच एलोकेट जावपाक जाय तुजे डिमांड्स अजून येवंक ना डिमांड जातले तें नांव काडटलो तुकाय बरें तें कित्याक आतां जर जायना जाल्यार तुजो प्रपोजलूच स्क्रॅप जातलो नॉर्मली 1 फायनान्शियल इयरान जर न्हिदलो कोण तरी जाल्यार फुडल्या खेपे तो स्क्रॅप जाता स्पीकर सर एलएक्यू रिप्लाय प्रमाणे प्रायज मनी मेडल विनरांक 37 नॅशनल गेमाचे दिल्या तांकां सर्टिफिकेटां सारकी मेळूंक ना आनीक तुमी तांकां ई सर्टिफिकेट दिलें लिंक टू डिजी लॉकर अकाउंट्स स्पीकर सर कोणूय जो खेळटा आनी जो जिखता ताका एक सर्टिफिकेट लावन आपले एक फ्रेमीन घरा लावप हें ताका दॅट इज ओन्ली प्रायड आनी ती आमी रिकॉग्नायज करपाची गरज आहा मागीर आमी ते गोल्ड मॅडल बी मेळटकर आमी कितें म्हणटात ती तांकां सरकारी नोकऱ्यो मेळटल्यो काय कित्याक आमचे ल्हान स्टेटीन जेन्ना ते नॅशनल लेवलाचेर फुडें वतात तेन्ना आमी हें मागतात पूण ती तसली पोजिशनां तुमी कांय दिवंक ना आनी तुमी तांकां ते रिकॉग्नायज करूंक सोदनात अशें दिसता स्पीकर सर आनी एक एलएक्यू रिप्लाय म्हणटा की वॉलंटियर्स हॅव रिसिव्ड देअर ऑनरेरियम तुवें आतां म्हणलां की तांकां दिलां मोस्ट ऑफ द वॉलंटियर्स हॅज बीन डिसबर्स थ्रू हे आन्सर सांगता तुजें आत्तां वाचलां हांवें द पेमेंट ऑफ ऑनरेरियम टू मोस्ट ऑफ द वॉलंटियर्स म्हळ्यार कितें सगळ्यांक दिवंक ना स्पीकर सर हांव मंत्र्याचे लक्षांत हाडूंक सोदतां वॉलंटियरांक जेन्ना तुमी घेतात तेन्ना तुमी एक फॉर्म भरतात त्या फॉर्मान सगळ्यो डिटेल आसता ताजे कडेन बँक अकावंट ना हें ना तें आतां सांगूंक जायना सगळे डिटेल्स आर इन द फॉर्म तुमी ताका वॉलंटियर म्हणून घेतलो तेन्ना ताजें सगळें घेतलां आनी घेतलां विथ अ एक्सप्रेस एश्युरन्स की काम करतकर आमी पयशे दितले काम करून तुमी पयशे दिना म्हणटकर तुमी सारके न्ही तुमकां कोंकणीन फटींग म्हणूं येता पूण तें इंटेन्शन जर सरकाराचें ना जाल्यार हांव इतलेंच विचारूंक सोदतां तुवें मिडियाचेर वाचलां आसतलें की कितल्याच वॉलंटियरांनी सांगलां आमकां पयशे दिवंक ना आमकां सर्टिफिकेटां मेळूंक ना स्टुडंट एथलीट्स म्हणटा तांकां पार्टिसिपेशन मार्क्स मेळटा ते मेळूंक ना कॉलेज कोचींनी गुगल मॅप लोकेशन दिवचें पडटालें टू शो दॅट दे वर कोचिंग द एथलीट्स स्पीकर सर हें सगळें जर पळोवंक गेलें जाल्यार द सिच्युएशन इज ट्रबलींग हें गोंयान जेन्ना आमी ऑर्गनायज करता नॅशनल गेम्स आनी हें जर सिच्युएशन गोंयांत आसा जाल्यार आमी भायर वचून आनी खंय जाल्यार कितें जातलें पोजिशन आनी कितें आमचें एथलीट्साचें जातलें स्पीकर सर ताणें जेन्ना ऑर्गनायज केल्यो नॅशनल गेम तेन्ना हांवें ताका एक उतरान खंय नॉन कोऑपरेशन करूंक ना तुवें सांगलां तें आमी आयल्या द ओपोजिशन बेंचीज ऑल्सो हॅव सपोर्टेड यू नाव युअर ऑर्गनायजेशन इज ओवर इट वॉज डन इन 23 यू हॅव टू कंप्लीट युअर अकाउंट्स सगळें कंप्लीट करून जावंक जाय चवथ मेरेन कित्याक रावप ताणी म्हाका समजना स्पीकर सर जे कोण प्रायज मनी घेवंक जाय एथलीट्स ताणी चवथी मेरेन रावप पूण कित्या खातीर 2023 जिखले मरे तेन्ना पयशे दिवंक जाय चवथ मेरेन रावप कित्याक ताणी बिफोर गणेश चतुर्थी स्पीकर सर चवथ कित्याक एसेंब्ली सोंपा म्हणसर कित्या खातीर चवथ मेरेन रावप हांव रेज कित्याक करता हांगा तांचे हांव म्हजी चली जिखूंक ना न्हय म्हजो कोण सोयरो जिखूंक ना हांव इतल्या खातीर काडटा की तुमी इमिजिएट रिप्लाय दिवंक जाय आनी आज पयशे दिया तांचे चवथ मेरेन कित्याक रावपाचें गणपती येतलो आनी मागीर पयशे दितले अरे ते जिखले प्रायज स्पीकर सर हें अशें कांय हें करूं नाका अशें दिसता की हो इव्हेंट जालो आनी सभाघर विसरलें अशें जावंक शकना स्पीकर सर आनी आमच्या मुखेलमंत्र्याक संवय आहा पोस्ट फॅक्टो एप्रुवलां दिवपाची पयशे ना जाल्यार पोस्ट डेटेड चॅक दी पूण दी तांच्या हातान पयशे ना तर जाल्यार पयशे आसा सरप्लस बजेट म्हणलां जाल्यार म्हाका समजना कित्या खातीर कितें प्रॉब्लेम आहा तो तुजे कडेन लिस्ट आहा कोणाक तुवें पयशे दिवपाक जाय ते तूं म्हणटा की आपल्यान दिवपाक जाय तूं मान्य करता की आपल्यान दिवंक जाय तूंय मान्य करता की 2023 इव्हेंट जावन गेलो जाल्यार ताका चवथ मेरेन कित्याक रावप ताणें म्हाका समजना हें स्पीकर सर तुमकां समजलें स्पीकर सर हें आय एम एड्रेसींग दीस टू यू एज अ मेंबर इट इज माय ड्युटी टू एड्रेस टू यू तुमकां चवथ हातून खंयच्यान आयली गणपती बाप्पा कसो आयलो हातून मदीं
तें म्हाका समजना. मातशें हे मिनिस्टरान एक्सप्लेन केल्यार बरें जातलें. स्पीकर सर, जशें हांवें काल ह्या सभागृहाक एश्युरन्स दिल्लें आशिल्लें की जे प्रायज मनी जे आसात, जे प्रायज मनी गणेश चतुर्थीचे पुर्वी आमी तांकां रिलीज करतले. सेकंड इशू जो रेज केल्लो आसा तो म्हणल्यारूच जे व्हॉलिंटियर्सांचो जो बँक डिटेल्स जो आशिल्लो, बरेचशे व्हॉलिंटियर्सांनी आपल्या मित्राचो बँक डिटेल दिल्लो आशिल्लो किंवा आपल्या फॅमिलीचो बँक डिटेल आशिल्लो आनी ते मॅच जायनाशिल्ले आनी म्हणूनच ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी उशीर जाल्लो आसा. आनी तिसरी अत्यंत म्हत्वाची विशय जो मॅडल विनराक जे पयशे रिलीज जे करपाक जाय. एक गोष्ट आसा जाय, इंडियन ऑलिंपीक एसोसिएशन हो ह्या नॅशनल गेम्साचो कस्टोडियन आसता आनी जे जे मॅडल विनर्स जे आसात तांच्यो काही टेस्ट आसतात. फॉर एग्जाम्पल नाडा आसता आनी तातूंत भितर 10,146 म्हणजे ऑलमोस्ट 11,000 एथलीट्स हॅज बीन पार्टिसिपेटेड इन द 37th नॅशनल गेम्स आनी युनीक आयडी जर असले जाल्यार 10,146. हे सगळो रिपोर्ट्स किंवा तांचे टेस्ट करता म्हळ्यार बरोचसो उशीर लागिल्लो आशिल्लो आनी आमकां जे वेळाचेर आमकां रिपोर्ट आयलो त्या वेळाचेर वी हॅव स्टार्टेड द प्रोसेस ऑफ रिलीजिंग द पेमेंट आमकां जो आमकां दिवपाक जाय तो आमी फायल ऑलरेडी प्रोसेस केल्ली आसात आनी म्हणून म्हणलें हांवें बिफोर गणेश चतुर्थी वी आर गोईंग टू रिलीज द प्रायज मनी. दुसरो विशय विजय बाबान मांडिल्लो आसा तो म्हळ्यारूच सर्टिफिकेट्स. इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी म्हाकाय ताजे विशयी खूब आत्मिकाय आसा. म्हाका दिसता कॅश मनी पेक्षा सर्टिफिकेट जी आसा पळय न्ही ती खूब इम्पॉर्टंट आहा. ही सर्टिफिकेट म्हाका दिसता जेन्ना तो एथलीट जाणटो ज्या वेळाचेर सुद्दां जातलो त्या वेळार ती सर्टिफिकेट पळोवनच ताका आनी 1-2 वर्सां लायफ चड मेळपाक शकता, कारण इट इज अ अचिवमेंट. आनी हे अचिवमेंट ही सर्टिफिकेट जेन्ना खंयच्या तरी वॉलाचेर आमी ज्या वेळाचेर लायतले त्या वेळाचेर ही वील फील व्हेरी प्राऊड. हे जे डिजी आज सर्टिफिकेट आमी ज्यो डिजिटल सर्टिफिकेट जे आमी आज अपलोड जर केल्ले आसात, इट इज ओन्ली फॉर त्या एथलीट्स जो आसा तो एथलीट्साक एखादे वेळ ह्यो सगळ्यो सर्टिफिकेट्स ज्यो आसात आमकां इंडियन ऑलिंपीक एसोसिएशन आयिल्ले आसात तेंची एखादे वेळ स्पेलिंग जर चुकली जाल्यार तेंच्यांनी थोडेशें आपले त्या सर्टिफिकेट वचून तेणें आमकां थोडेशें करेक्शन जर असलें सांगचें हें आमी प्रत्येक एथलीट्स जे आसा तांकां आमी कळयलेलें आसा. इज इट नॉट मीन दॅट आमी डिजिटल सर्टिफिकेट अपलोड केल्ले आसात ते कारण ताजें न्ही स्पीकर सर. तिसरी गोष्ट वता आसतना हांव आमचे कालोस बाबाच्या उतराक दिता आसतना, कालोस बाब आमी हांगसर जे आसात सरकार चलयत आसतना अकाउंटेबिलिटी इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. प्रत्येकाचे प्रेशर म्हणून आसतना सगळे काही गोष्टी आमकां तांकां पयशे दिवपाक जाय. मेनी ऑफ द एसोसिएशन्स हॅड एप्रोच टू यू ऑल पीपल ऑल्सो आनी त्या वेळाचेर आमकां खबर आसपाक जाय की 37th नॅशनल गेम्स यशस्वी जावपाक जाय आनी म्हणूनच आमी तांकां 80% रिलीज केले. नॉर्मली एसएजीन आज पर्यंत 80% फर्स्ट इन्स्टॉलमेंट केन्नाच रिलीज केले ना. द फर्स्ट टायम with the intervention of the Honorable Chief Minister, we have released the 80% money to the respective association when they have given the expenditure statement. आणि उरलेले 20% जे आसात पळय न्ही ते 20% आफ्टर सबमिशन ऑफ द युटिलायझेशन सर्टिफिकेट. ज्या एसोसिएशनाक आज पर्यंत युटिलायझेशन सर्टिफिकेट दिले ना तांकां आमी अजून 20% बॅलन्स जो आसा तो आमी रिलीज करना आनी आमी करपा येना. लेट मी टॉक व्हेरी फ्रँक ऑन दीस फ्लोर. कारण एसोसिएशन आमी जर लाड जर करपाक जर गेले न्ही, कारण म्हाका दिसता फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री ऑफ द इन्सेप्शन ऑफ द एसएजी आज पर्यंत हांव आयिल्ल्याकूच युटिलायझेशन सर्टिफिकेट आज एसोसिएशन दिवपाक लागिल्ले आसात. तेजे पयलू कोणीनूच युटिलायझेशन सर्टिफिकेट ह्या एसोसिएशनान मागूंक नाशिल्लो, कारण आमकां ट्रान्सपरंट हो अकाउंट दवरपाक जाय. ज्या वेळाचेर सरकार ह्यो काही गोष्टी फाल्यां सकाळ म्हणटा, आज विजय सरदेसाय म्हणटा फक्त फटींग. म्हाका दिसता तोच फटींग आसपाक शकता, कारण कित्याक सांग प्रत्येक गोष्ट फटींगपणाची हितून फटींगपण खंय आयलें, हातून कितें येवपाक शकलें. काही गोष्टी उलयत आसतना विजय सरदेसाय सारकें उलोवपाक जाय, कारण ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी भुरग्यांचे जे कितें मायनर अमावंट हो
वो आमी तातूंतल्यान ₹1 आनी इट इज गोईंग ऑन द अकाउंट ऑफ द हे आमी तांचे कडेन रिसीट करून घेना रिसीट जर केल्ली आशिल्ली जाल्यार एका आनी चेक वता रिसीट जर केल्ली आसल्यार खाडाखोड एखादें करपाक शकता अशें ताजो अंदाज घेवपाक शकता पूण हे जे कितें फटींगपणाचो बीन आरोप जे करता पळय न्ही ते विजय सदनान थोडोसो बंद करचो असो म्हजो ताका निर्वाळीचो सल्लो जावन आसा कमिंग टू द पॉयंट टू द युरिया लेमो राव एक मिनिट लेट मी कंप्लीट बाबा कमिंग टू द सल्ले घेवपाक नासता स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर calling attention is about something which is a fear and anxiety in the minds of a certain section of Goans. It is not about taking advice and giving advice. अरे I have given a very clear written answer. कोणाकडच्यान काम करून घेवप आणि तांचे पैसे दिवप sir I have given a very clear answer. एक मुख्यमंत्र्यान म्हाका सांगचे कोंकणी उतर खंयचे Speaker sir I have given a सभागृहांक very clear आसा कोणी answer कोणा written फुटींग म्हणप clear बरोबर answer. न्ही हांवें क्लियर आन्सर सगळ्यांक सभागृहा मुखार दवरलेले आसा दिला आन्सर दिला मरे उलयता तूं म्हाका आय एम गिविंग नो आय थॉट दॅट हांव तुका उत्तर दिता तुजें उत्तर जें आसा इट इज नॉट पर्टेनिंग टू दीस कॉलिंग एटेन्शन कारण हांगा कॉलिंग एटेन्शन जें कितें आशिल्लें पळय न्ही तें ओन्ली फॉर द वॉलंटियर्स आयक म्हजें आयक वॉलंटियर्स एन्ड द प्रायज मनी आशिल्लें त्या मॅटरार बाकीचे सगळे तुजे कितें विशय जे आसा तुवें ते तूं डिमांडा वेळार मार्क किंवा बाकी सगळें No, they were promised. ट्रान्सपरंट Complete करपाक very जाता. transparent. Speaker sir, you are transparent. Volunteers. You are transparent, but the government is opaque. Yuria Limau, जे gold, जे medal, Yuria जे Limau, medal winner, युरिया लेमाव अरे इंचात मरे Yuria Limau. medal winner तुये job promise केल्ले. तेजेर कितें of the same medal winner. Yes, go Sandra. That is a separate question. And separate, it is part of this. अरे they are looking. You give us an युरिया assurance. लेमाव Will you look at this? चौथी होणे बसून घे. साको केन्ना कामो. That is part of this. युरिया लेमाव बसून घे आन्सर करून दी Speaker sir. मंत्र्याक आन्सर करून दी Speaker sir, म्हजो आज डिमांड जावपाचो आनी 2 दिसांनी Speaker sir, तुही आल्लो in the sports demand. minister, तुही आल्लो. मंत्री मुटा की association never did what he did. You were also sports minister. Speaker Speaker sir, sir, तू out of way वता No, so you tell me Speaker about the जे medals पडे हा. You will look into it. जे medal अरे मेळा तिथं ताका मरे jobs. मिस्टर युरिया लेमाव ये clear core into list हा पडे. It was not cleared last time also. There is because of paucity of funds मधील. No. Last time. No, I will table it. सी हांव सगळे लास्ट फुडें इयराचे वचया पयशे तूं गेलो क्लियर जाल्ले तूं लेट आयलो ह्या वर्स जें आसा फुडें वचया मंत्री स्पीकर सर एक पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर मंत्र्यान म्हणलें आतां की 80% पयशे स्पोर्ट असोसिएशनाक आपल्यान दिले स्पीकर सर सरकार चलता कायद्याचेर CPWD मॅन्युअल म्हणटा की फक्त 75% पयशे दिवं येता 80% दिवंक जायना 5% आनी कोणाचे मदले आशिल्ले हांव कायद्यान सांगता CPWD मॅन्युअलान कितें आहा PWD मंत्र्यान सांगचें फ्रॉम अंडर वीच रूल यू हॅव गिवन 80% and not 75%. Yes. Now I am going on a technicality. Please tell me. Speaker sir, clarification जाय हाजेर. फुडें वचया फुडें कशें वतले हाजें उत्तर मेळूंक जाय स्पीकर सर खंय वता फुडें जेवपाकूच वचपाचें फुडें आहा. वचया